मगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागता. पळय सभा मरेच्या कथाण गरबी संभव इमॅक्युलेट कन्सेप्शन ही परब आचरण करून आसा. तर ही परब आज आमकां कितें सत प्रगटून आसा. वय आमी जल्मातना सगळीं मूळ पथकांत आमी जल्मात हांव पूण पयसाना दिसता सरेस्पर देव आमचे मूळ पथा धुवन काडटा, आमकां नितळ निर्मळ करता. पण मरी माय देवाच्या पुताची सोडंदराची आवय जावची आसली देखून सरेस्पर देव तिका जल्मात हावनूच ह्या मूळ पथकांतल्यान निवारता. कसलें पाप करत नासतना गर्भी संभवचें भाव पावो करता. अशें मरी माय कसली पाप करत नासतना ह्या संवसारांत जल्मा आयली म्हणलें सत आयची परब प्रगटून आसा. वय देवान आदाम नेवेक रचलें देवाच्या मोगांत आनी कृपेन जियोवच्याक आनी ससण्याचें जिवीत जोडच्याक. पूण चड दीस ती देवाच्या मोगांत आनी कृपेन जियोंक नात. आयच्या पयल्या वचपांत आमी पळयलें देवाचें उतर ती मरतात आनी पथकांत ती पडतात. ससण्याचें जिवीत ती होगडावन घेतात. पडल्या मनशाक पथकांत पडल्या मनशाक परत सुटका दिवच्याक आनी ससण्याचें जिवीत परत दिवच्याक सरेस्पर देवान आपल्या पुताक ह्या संवसारांत सोडून जावन धाडटा म्हणून बसयलें. ही बसवणी जारी करचे खातीर सरेस्पर देवाक एका आवयची गरज आसली. त्या दिवस सरेस्पर देवान मरे विंचून काडलें आपल्या पुताची आवय जावच्याक. आनी आयच्या वांजलांत आमी पळयलें सरेस्पर देव गाब्रिएल दुता मुखांतर हे आपणे मरये कळीत करता आनी मरे माय खालतेपणान हे आपणे स्विकार करता. त्याच घडये जेजू तिच्या पयत कुशव्यांत रिकता आनी मनशा सेम घेवन आमकां सोडून जावन फावो जाता. तर मरये केदें वर्तें फावो जालें संवसारांत पाताक नासतना गर्भी संभवचें आनी सोडूनदाराची आवय जावचें. त्या दिवून देवाक आज आमी अर्गां दिवया. तर आज आमी तिची परब आचरण करतना तिच्या पिंतुराचेर आमी दीस घालया. मरी माय धवी न्हेसून आसा. तिच्या आंगार निलसो मांत आसा. चंद्रुमाचेर ती उबी रावला. सर्पातिणें चेंचला आनी तिच्या माथ्यार कुरव आसा. तर हें पिंतूर आज आमकां व्हरतो संदेश दिवन आसा. तिची धवी न्हेसोवन मरी माय संवसारांत सदां नितळ निर्मळ जिणी जियेली. देवाच्या मोगांत आनी कृपेन ती जियेली. तर मरी बरी आमी ह्या संवसारांत सदांच नितळ निर्मळ जिणी जियोंक जाय. तिचो निलसो मांत मरी माय संवसारांत सदां देवाची खुशी तिणें केली. देवाच्या खुशये पयलो स्थान दिलो. तर मरी बरी आमी ह्या संवसारांत आमची खुशी करिनासतना देवाच्या खुशयेक पयलो आमी स्थान दिवंक जाय. मरी माय चंद्रुमाचेर उबी रावला. चंद्रुमान आसा चंचल. मरी माय संवसारांत चंचल जावन जियेनासतना देवाच्या उतराचेर तिचें जिवीत तिणें बांदून हाडलें. देवाचेर गट विश्वास धरून ती जियेली. सर्पा तिणें चंचला. सरप जावन आसा निशाणे पातकां वडच्यो ताळणी हाडच्यो. मरे मायेन सगळ्या ताळ्यांचे जैत वरगेन देवाच्या मोगांत आनी कृपेन ती जियेली. ते देखून जेजू तिच्या थंय प्रवेश जालो. मनशाचें घेवन मरे मायेक सोडूनदाराचे आवय जावचें भाग फावो केलें आनी जैताचो कुरव तिणें जोडलो. तर आज आमी मरे मायेची परब आचरण करतना मरे बरे आमी नितळ निर्मळ जिणी जियेल्यार जेजू आमचे थंय येता, आमचे थंय तो वस्ती करता आनी आमच्या मुखान तो हेरांत दिश्टी पडटा. हो जावन आसा संदेश आयच्या परबेचो. तुमकां सर्वांक मरे मायेचें बरें पेस्त हांव मागतां.